आमचो पक्ष मॅटरान हायकोर्टाने गेल्लो. आता खूप जाणांनी म्हणले की आम्ही पापी आनीक तुम्ही डिमांड केला व्हाईट पेपर दिवचो. सरकार तुमकां व्हाईट पेपर जर दिना तर तुम्ही कितें करतले? नेक्स्ट कोर्स चार्ल्स कोरिया फाउंडेशनान आज तन्वीन जे प्रेझेंटेशन दिलां ताजेर पळयल्यार अशें दिसता की स्टेक होल्डरान चार्ल्स कोरिया फाउंडेशनाक इन्क्लूड करपाक हायकोर्टान डिसायड करचें पडलें. ऑन देअर ओन द गव्हर्मेंट इज नॉट विलिंग टू रिकॉग्नाइज यू. That is why he says, who is Charles Correa? When he says that who is Charles Correa, you should be quite sure that they won't give you a white paper. Then what will you do? Issue असो आसा की अठरा ऑगस्ट 2021 आम्ही हे स्कॅम म्हणून एक्सपोज केल्ले. फ्रॉड हे कशें आनी टॅक्टोन म्हणजे ताका कांयच एक्सपिरियन्स नासतना ताका हें काम दिलां पयशे खावपाक. हें आमी एक्सपोज केल्लें आनी आमी कोर्टान गेल्ले. कोर्टान केस काल आशिल्ली, आता पोस्टपोन जाली आनी 15 तारखेक आयल्या. हांव मागतां की धर तुमकां दिसता की तुमकां व्हाईट पेपर येतलो म्हणून मेळटलो म्हणून जाल्यार कांय करपाची गरज ना. जर तुमकां व्हाईट पेपर मेळचो ना अशें दिसता जाल्यार हे केसीन तुमी इंटरव्हेन्शनां घालची, सगळ्यांनी घालची. कित्याक जितले कलाकार हांगा आसात आनी राजकारणी आसात तितले आदवोगादूय आनी बरे तकले आशिल्ले मनीस आसूंक शकता. सो आय थिंक इट इज बेटर दॅट यू गेट अ कोर्ट इंटरव्हेन्शन included in this case so that the court decides. हांवें हाजे पयलीं खूब आमचो जस्टीस पळय हांगा आशिल्लो ताकाय सांगिल्लें की तुवें गोंयकार तुवें पळयलां की कला अकादमीचो रोल कितें इन मेकिंग अप द होल सिटी आनी ते कॉलेप्स जाता जावन तुजो आमची केस आयकूंक येना. केस येत ना, केस आवियार जायत आहा फुडें. सो म्हाका हांव मागतां की सगळ्यांनी हेच केसीन नवी केस घालूंक जाय जाल्यार but you could put intervention so that there is a pressure on the government also and on pressure on the courts. And when there is pressure on the courts, then only the government will come to the knees. नाजाल्यार सरकार तुमकां केअर करचो ना. सरकार तुमकां हे इतले आर्टिस्टांक आनी कल्चर बिल्चर हे सरकाराक पडूंक ना. सरकार क्लियर कट आसा की जो मनीस सगळो हाजो ऑथर आहा ताका एक्सटेन्शनां मेळटा. ताहिरान सांगलां तें सारकें, ताका एक्सटेन्शनां मेळटा कित्याक ही हॅज authored this whole story, how to do this major scam. आणि आता हें सगळें जर पळयलें आनी आयकलें जाल्यार अशें दिसता की हें काम कांय जावंकूच ना. कला अकादमी मोडून नवी बांदूंक जाय. दे मे कम इवन विथ दॅट आयडिया की सगळेंच फ्राक जालां ते सारकें ना तें आतां मोडया म्हणून. इफ दॅट इज द पर्पज देन वी आर वेस्टिंग. सो आय फील दॅट आय डोंट एग्री विथ वॉट संदेश सेड की स्पेशलायझेशना खातीर टेंडर ना न्ही. स्पेशलायझेशनाकूय टेंडर आसता. टेंडर जावंकूच जाय. शहाजहानाच्या टायमार टेंडर नाशिल्लो. शहाजहानाचें एग्जाम्पल ताणें म्हाका दिल्लें, तूं तुजे बायलेक घेवन गेला आसतलो. शहाजहानाचें एग्जाम्पल इज नॉट द एग्जाम्पल विच यू कॅन गिव्ह इन दीस इरा. यू कॅनॉट बी ओपेक अबाउट एनिथींग इन्क्लुडींग द फायनान्शियल बंगलिंग दॅट इज बीन डन इन दीस. सरकाराचो पयसो, सगळे एक्सचेकराचो पयसो, देर हॅज टू बी अकाउंटेबिलिटी. If there is no accountability, you have to take it to the court. आणि तू म्हणटा पळय ती जस्टीस जावंक जाय आनी सक्त जावंक जाय, ती सक्त तुज्यान कांयच करूंक जायना हांगा उलोवन. ओनली वे यू कॅन डू इट इज एंटर इन टू अ पिटिशन or go file interventions, go to the court, expose all this to the court, and then I think the court will also open its eyes. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा हातूंत राजकारण कांय ना. गोविंद गावडे जाय ते भशेन घालता, तो जात हाडटा, सगळें हाडटा तो. हाजे पयलीं ताणें खूब हें केल्लें आहा की विजय आपल्याक टार्गेट करता. आनी हांव हो इशू उलयनाशिल्लो इतले दीस कित्याक आमी बी वी आर ऑल्सो इन द कोर्ट. वी आर पेटिशनर्स इन द कोर्ट. अवर पार्टीज जनरल सेक्रेटरी इज द पेटिशनर. I can't be, as the president of the party, also talk on this continuously. I am seen to be pressurizing the court. Court also was headed then by a person who was known to me. So हे सारखें जाय नाशिल्लें सगळें. It was not morally right. But आता since this is a group which is trying to actually do something and achieve something, I think the way forward should be this. If there is some other way forward, then one has to discuss it. पण आता म्हाका दिसता ते भशेन व्हाईट पेपर डिमांड केलो आनी सरकारान तुमकां कॅरूच केलो ना. तुमी कितें करतले? आनी एक एजिटेशन करतले. एजिटेशनाक ते कॅरूच करना न्ही. 2 वर्सां इलेक्शन आहा म्हणटा ते. मागीर पळोवया कितले वर्सां तूं ऑब्जेक्ट करतलो. इन्स्पेक्शन केलें. इन्स्पेक्शन तुका कितलें करूंक दिता ते? एकदां केलें. दोळ्यान पळोवन तुका कितें कळटलें तें? इट इज समथींग वीच द एक्सपर्ट्स वील हॅव टू गो इन टू.
So for that, I think what the Charles Correa Foundation has done, their research, should come into the court, should come into that petition. जाल्यारच ताजो अर्थ आहा, नाजाल्यार ताका कांय अर्थ ना. This is just a get together which is solidarity with the cause, won't achieve anything. So I think that way forward has to be decided. One of the way forwards is what I suggest. Thank you.